सर तुमकां पयलीं म्हणटा अभिनंदन, कॉंग्रॅच्युलेशन. 5 वर्सां म्हणजे एज अ BJP स्टेट प्रेसिडेंट तुमी हे केली, त्या बद्दल एक थोडक्यान एक 5 वर्साच्या कार्यकाळान तुमी जे शासन घडयलें आनी ज्या प्रमाणे सक्सेसफुली जे BJPचें नेतृत्व केलें त्या बद्दल सांगात. ॲक्च्युली सगळ्यात पयलीं हांव गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे आभार व्यक्त करता, कारण भारतीय जनता पार्टीन आनी एक सगळ्यांनी मिळून बऱ्या तरेचें सहकार्य आनी बरें काम तांच्यांनी आपापल्या मतदारसंघा भितर केलें, बुथार केलें, मंडळान केलें, स्टेटीचेर केलें, जिल्ल्याचेर केलें, सगळ्या कार्यकर्त्यांनी. कारण कशें आसा, बऱ्याच जाणांचें हांवें केलें, हांवें कांयच करूं ना, केलें सगळ्यांनी. आनी एज अ हेड ऑफ दॅट पार्टी ताचें बरेच जाण हांवें केलें अशेंच म्हणटा, पूण तें सगळ्यांनी म्हणून केलें. आनी त्या वखदा लागून आमी एक भारतीय जनता पार्टी एक दृश्य जाली की म्हज्या अध्यक्षपदाच्या कारकिर्दी भितर एक आमी 100% सगळ्या मतदारसंघांनी आमी निवडणूक लढयली. म्हळ्यार आमी नाजाल्यार आमी इंडिपेंडंटाक सपोर्ट करताले वगैरे, हें जावना, ह्या वेळाचेर आमी केली. आनी फर्स्ट टायम, थर्ड टायम आमी बहुमतान निवडूनय आयले भारतीय जनता. पण तेचें सगळें जें कार्य आनी कश्ट जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी घेतिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हें एका दिसान जावना, हाच्या फाटल्यान तपश्चर्या जी आसा ती पार्टीचे कडच्यान. भारतीय जनता पार्टी ही कंटिन्यू इज अ नॅशनल पार्टी आनी फॅमिली पार्टी न्ही बेजिकली. बाकीच्या राजकीय पार्टी भितर फॅमिलींतल्यान हो फॅमिलींतलो तो आसता. आमच्या फाटल्यान फॅमिली बॅकग्रावंड कांय आसना, रायट फ्रॉम नॅशनल टू स्टेट. कोणूय भारतीय जनता पार्टीक लीड करपाक शकता, सामान्यांतलो सामान्य घरांतलो भुरगो आनी बारीक कार्यकर्तो सुद्दां जर सिन्सियरली काम केलें जाल्यार तो लीड करपाक शकता. तशा पद्दतीन भारतीय जनता पार्टीन आमी लीड करपाक जाय स्टेट म्हणून. बुथा वयल्यान आमी हांगा पावले, बारीक गांवांतल्यान आमी पार्टीचें काम सुरू केल्लें बुथा वयल्यान. आनी त्यामुळे तें करता आसतना पार्टीच्या ऑर्गनायझेशन जें आसा ती सुरवात केवळ आतांच 5 वर्सांन केली अशी न्ही. सुरवातीच्या काळात मनोहर भाई पर्रीकर आसत, सुरवातीक पार्टीचें काम मोठ्या प्रमाणान करप अशें ठरलें. आनी तेन्ना पासून मनोहर भाई पर्रीकर, श्रीपाद नायक, राजन आर्लेकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, आमचे सतीश धोंड, दत्ता खोलकार, गोविंद पर्वतकार, सुभाष साळकार, असे खूब लोक. हाच्या पयलीं पार्टीक जेणे जेणे सुरवाती पासून जें काम केलें त्या कार्यकर्त्यांच्या हातूंतल्यानच हळूहळू पार्टी व्हड जायत गेली. आनी नवीन येतकच कितें आसता, आमी सगळे आतां दीस इज द बेजिकली भारतीय जनता पार्टी, आमी सगळे कार्यकर्ते, प्रत्येकाक एक एक ती जबाबदारी आसता. त्यामुळे 5 वर्सांची जबाबदारी म्हजे कडेन आसली पार्टीची, आनी त्या नंतर नवीन जबाबदारी दुसऱ्या घेतली. इट इज अ कंटिन्यू प्रोसेस. पण त्याच्या फाटल्यान तपश्चर्या जी आसा ती खूब जुन्या कार्यकर्त्यांची आसा, जेणे भरपूर सॅक्रिफायस केलें. आनी गेल्या म्हज्या 5 वर्साच्या टर्मा भितर विविध अश्यो बदलूय कांय जाले, नवीन लोकांक पार्टीन घेतले. आनी त्यामुळे नवीन लिडरशीप पार्टी भितर आयली, इलेक्टेड निवडून आयिल्ल्या पार्टीन आमदार आयले आमचे कडेन. पार्टी ऑर्गनायझेशनली म्हणून आमी पॉलिटिकली व्हेरी स्ट्रॉंग जाली. मुख्यमंत्र्याचें सहकार्य ताच्या भितर, कारण मुख्यमंत्री आनी प्रेसिडेंट एका हातून वचूं जाय जाल्यारूच सगळे फुडें बऱ्या तरेन वचूं शकतात. सो वी डोंट हॅव एनी कॉम्पिटिशन. आनी जें काम आसा तें काम मना पासून करूं जाय. आनी त्यामुळे तें मना पासून जर केलें जाल्यार तेचें यश बरो डेफिनेटली मेळटा. आनी तेका फाटल्यान योगदान जें आसा तें सगळ्या सहकाऱ्यांचें आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांचें. कारण एखादें डिसिजन कितलेंय जरी तुवें घेतलें आनी तें जर सगळ्यांनी मान्य केलें नासत जाल्यार त्या डिसिजनाक तें अर्थ उरना. आनी एवरीबडी हॅज टू फॉलो. त्यामुळे तें फॉलो करपाची लिडरशीप तुवें डेवलप करची पडटा. ते जेन्ना कार्यकर्त्यांक विश्वास आसता तुजेर की हो जें कितें सांगता इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द पार्टी, इट इज इंट्रस्ट ऑफ दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी त्यामुळे बऱ्याचदा तें करता आसतना कांय जाणां कडच्यान वायटपणान थोड्यांक तापयलें आसतलें, बट इट इज नॉट माय पर्सनल, इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द पार्टी. पण बऱ्याच जाणांनी तें तशें पर्सनल केन्नाच घेवना. आतां आयकलें की मागीर ताका दिसलें की हें हो सांगता तें आमच्या बऱ्याक. आनी हांगा कशें जातालें की सतीश आमचे 2 संघटन मंत्री जेन्ना आसले तेन्ना व्हडलो तसो त्रास नासलो. म्हणजे एखाद्याक कितें चुकलें म्हणून सांगपाक जाय आसत जाल्यार तो वेवस्थीत सांगतालो. पण संघटन मंत्री म्हणून तो हांगाल्यान वयतकच थोडीशी दोनूय जबाबदारी, म्हणजे नॉर्मली प्रदेश अध्यक्षान कोणाक तापोवप बी हें नासता, कारण सदोदीत केल्ल्याने सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूंक जाय आसता. पण तो नासल्या कारणान एक एकदां कांय प्रखर भुमिकाय घेवच्यो पडल्या. पण तातूंतय कार्यकर्त्यांनी एक्सेप्ट केलें, सपोर्ट केलो. आनी म्हणूनच आमी ती बऱ्या तरेन फुडें व्हरपाक शकले. आनी बरें कार्य आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें आमी निवडणूक जी आसा ही निवडणूक संघटन पर्वाची 4.25 लाख प्रायमरी मेंबर आमी केले नवीन. आनी ताच्या भितर 100% जे बुथांचेर आमी निवडणूक घेतली 1500 प्लस 1775 1,575 भितर आमी बूथ आमी
गठनूय करपाक शकले आनी त्यामुळे एक बरें संघटन हांगा आमचें उबें जालें आनी मंडळ अध्यक्ष नवनिर्वाचितूय सगळे निवडून आयिल्ले आसात दोनूय जिल्ह्याचे अध्यक्ष जाले आनी येणाऱ्या दिसांनी आमची पूर्ण स्टेटीची समिती बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी पूर्ण जातल्यो पण पार्टी जर कंटिन्यू प्रोसेस कोण तरी नवीन येता कोण तरी बसता पण काम करता आसतना आमी सगळे म्हणून काम करतात नॉट इंडिविज्युअल आनी ताका लागून हांव सगळ्यांक धन्यवाद दिता की बरें सहकार्य सगळ्यांचें म्हाका मेळिल्लें आसा. सर जेन्ना आमी पळयता की तुमी राज्यसभा MP आणि स्टेट BJPचे प्रेसिडेंट दोन्ही कामां इतके यशस्वी करणे म्हणजे हो इतको व्हडलो भार एक राज्याचो भार आणि एक पार्टीचो भार हे तुमी नव्या हांकां कितें सांगूंक शकता कशें चलपाचें. तातूंत कितें आसा तूं एक गोश्ट म्हणजे लोकसंपर्क हो सगळ्यांत म्हत्वाचो आनी ह्या हातूंतल्यान हें सगळें करता आसतना कारण फायनली आमी सगळे मनीस पूण हें करता आसतना तुजो सॅक्रिफायस तुवें करचें पडटा फॅमिली कडेन सॅक्रिफायस म्हणजे म्हाका दिसता बरोच वेळ हो लोकांक लागूनच म्हणजे पार्टीच्या कामान आसत राज्यसभा मागीर गेले वर्षभर राज्यसभा पण अजुनूय हांवें राज्यसभा खासदार म्हणून जितलो टायम थंय घालूं जाय तितलो व्हडलो टायम म्हाका थंय घालपाक अजून मेळना आतां कारण कितें जातालें की पार्टीच्या कामाक ही सदांच प्रायोरिटी आनी म्हजें कशें आसा की एक काम घेतलें जाल्यार त्या कामाक पूर्णपणे जस्टीस दिवप आनी त्यामुळे येणाऱ्या दिसांनी ते राज्यसभा म्हणून जे खासदार म्हणजे कांय कामां आसा गोंयच्या संदर्भांतले विविध विशय इन कन्सल्टेशन विथ चीफ मिनिस्टर ते फुडें व्हरपाचें जें आसा तें आमी येणाऱ्या दिसांनी करतलो पण एक आसा की टायम दिवप आनी कार्यकर्त्याक तेकाय दिसूं जाय हो जें कितें करता तें आमी पार्टीक लागून बरें करता तो कॉन्फिडन्स तेका दिवंक जाय इट इज नॉट इंडिविज्युअल आनी त्यामुळे हांव खंयच्याच हें करता आसतना नवीन जरी आमदार आमचे कडेन आयले जाल्यार तांच्यांनी सुद्दां पार्टीचो प्रोग्राम फुडें व्हरपाक लागून सतत तांच्यांनी सहकार्य केलें आनी त्यामुळे म्हणून आमी एक सगळे एक वटान पार्टीचें काम आमी फुडें व्हरपाक शकले. सर शेवटचें म्हणल्यार जे आतां नवीन आतां अध्यक्ष जावपाचे आसा आनी तशेंच कितकेच अध्यक्ष सगळ्या भागांनी आतां घडून येयलेले आहा ह्या पार्टीचे कार्यकर्ते सुद्दां आनी नवीन अध्यक्ष हांकां तूं कितें मॅसेज दिवंक सोदता पार्टी अशी बरी उरपाक. एक कशें आसा की आमचें कशें भारतीय जनता पार्टीचें सगळें कारण आमी एक आतां आमी लक्की आसात कारण आमकां इतले दीस कितें जातालें आमची सगळ्या राज्यांनी स्वताच्यो बिल्डिंग्यो आशिल्ल्यो आमची स्वताची बिल्डींग नासली पण म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन आसा की म्हज्या कारकिर्दीत आमी पार्टीक लागून एक जागाय घेवपाक शकले आनी आज पार्टीची भव्य इमारतूय आमी उबी करता ऑलमोस्ट फर्स्ट फ्लोर कंप्लीट जालो सेकंड फ्लोराचें काम चालू आसा आनी येणाऱ्या 2027च्या निवडणुकी पयलीं आमी उद्घाटनूय करतले आनी त्यामुळे सुसज्ज अशी इमारत ही फायनली पार्टीचीच न्हय इट इज नॉट इंडिविज्युअल कोणाची आनी त्यामुळे आमची सगळ्यांची मिळून तांचे सगळ्यांचें एक बरें ऑफिस सेटअप जातलो जेणे करून प्रत्येक कार्यक्रमाक येणारी तेची सुविधा एक हायटॅक अशी थंय सगळ्यो जातल्यो आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता कार्यकर्ते प्रत्येक मतदारसंघात नवीन नवीन कार्यकर्ते आनी तांकां एज बार आसल्या कारणान नवीन सगळे अध्यक्ष केल्ले आसात आनी जेणे करून आज आमची पार्टी परत यंग जाल्ली आसा कारण ऑलमोस्ट 45ची नवें नेतृत्व हें फुडें येता आनी त्यामुळे तातूंतल्यान नेतृत्वांतलो कोण तरी फुडें प्रदेश अध्यक्ष वगैरे हे तातूंतल्यानूच जाय करतात न्ही भारतीय म्हज्या पयलीं विनय तेंडुलकर आशिल्लो ताच्या पयलीं आमचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर ताच्या पयलीं राजा नार्वेकर श्रीपाद नायक ताच्या परत पयलीं लक्ष्मीकांत ताच्या पयलीं श्रीपाद नायक दीज ऑल कंटिन्यू प्रोसेस आनी त्यामुळे कोण तरी ती जबाबदारी ताका घेतात बसतात आनी जस्टीस दितात आनी त्यामुळे आमी त्या खुर्चेर बसले त्यामुळे त्या खुर्चेक इट इज नॉट माय ओन खुर्ची इट इज ऑफ द पार्टीची ह्या एंगलान सगळे मंडळ अध्यक्ष सगळ्यांनी काम करपाक जाय डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष आसा स्टेट सगळ्यांनी आनी पार्टीचें काम जें आसा तें फुडें व्हरपाक वैयक्तीक आमी कोणेनूच ताचो वैयक्तीक म्हजें अशें तकलेन न दवरता जर सगळ्यांनी काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता की आमी बऱ्या तरेन काम फुडें व्हरपाक शकता. सर तुम्ही आमकां वेळ दिलो आणि 5 वर्षाच्या कार्य थोडक्यान एक माहिती दिली आणि कार्यकर्ते जे BJPचे सदांच एक एका हितून फुडें सरताले आणि आज आमी पळयता की तुमच्या यशस्वी कार्यकाळान तुम्ही माहिती दिलेली आणि आमकां टायम दिलो आणि तुम्ही सांगले आमकां हेच्या बद्दल म्हणून धन्यवाद. थँक्यू. धन्यवाद.